विश्वासोदिस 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 सुदेनो बर्वाशाचो होकार प्रकाशनो सुनुतु सोलांचो विश्वास विस्मितु शेरांचो आमच्या मोरबार भाऊ भयणीनो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललेली ही सांज आवडेता. मायेमोगाचो येवकार ह्या जागरणेच्या मिसा आनी जागरणेच्या मिसान मायेमोगाचो येवकार दिताना पयली वस्त एमीस तुमच्या बसोत भेटयता आनी तुमच्या बसोत भेटयताना तुमच्यो गोरसो देवा मुखार भेटयता आनी आमची सण एकल्याची गरज देवा मुखार भेटयताना कार्मेल नगरांत जियेतल्या दोरेका कुटुंबाक उबारता. जिव्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी दी. मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सुख फावो कर आनी आमची भावो भयणां जी पिडेन आसा तांकां बरी भलायकी दी म्हणून मागता. आनी आमकां देवान दिलोलें बरेंपण आसा तें मानून घेव. कोरोना महामारेक लागून जायतें वयर सकल जालां. कोरोना महामारेक लागून जायतें आमकां भोगूंक पडलां. तरी आसतना देवाचें बरेंपण आमचें सवेन आसा ह्या खातीर देवाक दिनवासुया. आमकां हो आयचो दीस देवानूच फावो केला. ही जागरण आमकां देवानूच फावो केला आनी ही जागरण देवान फावो केला तेन्ना देवाचे दिनवास साठोवन ही मिसाची भेट भेटोवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो क्रिस्त येण्याच्या काळान आमची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज वडा दोबाज्यान आमी सोमिया जेजूच्या जल्मा दिसाची परब समारंभतांव. देवान मनशा कुलाचो इतलो मोग केलो की मनशाचे सोडवून येपासत आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां हेंच उगडापें करता. एक सोडवून डार जल्मला. सोडवणेचें कार्य स्विकारून मनशा कुलाचे सेवेक जेजू आयतो जालो आनी आख्या मनशा कुलाक बापाचे वेंगेन एकटायली. जेजूच्या कार्य वळखून ताच्या वावरान सहभागेली जावं देवाचे कुशी पोरमोणे आमची पावलां मारूं आनी हीच सोडवून एका दिसा आमी सोडूंक आमकां जोण एकल्याक ह्या पवित्र मिसा भेटीन कृपा मागुया. देवाचें बरेंपण आसा पूण मनशाचो सहकार आसा काय? देव बरेंपण दिता मनशेंच बरेंपण देवाच्या मोगान फारी करता काय? आमचे चुकीचे बोक्षणें ओडखून घेवन देवा लागीं बोक्षणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान ओमसो अपराध ह्या पासत बागीवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोचे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावू. आमेन.
सुर पृथ्वी का देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका विनवास्ता तुझा दूर वोई बोवा बसो आमी तुका वाकान जाओ वोई मा देवा उन सर नियानि शक्ति प्रार्थुया देवा आमच्या बो मोगाळ बापा वर्सान वर्स आमच्या सोडवणाराचे परबेक आमी ओतर एकता आमची काळजां तुज्या संतोषान भर तुजो एकलोच पूत आमचो सोडवणार आपल्या जल्मान आमच्या किरकोळपणान वांटेली झालो ताका आमी आतां खुशालकायेन स्वागत करता तशें नितीदार कसो वैभवान तो येतलो तेन्ना शांती समाधान आनी खुशाल मनान ताका मेळूंक वचूंक आमकां फावो कर आनी ताची महिमा आमकां वांटो दी आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेथान राज ओड चलयता सासनाच्या सासना इजायस प्रभाद्याचे पुस्तका वेले वाचप फाद्या परी प्रमाणीकपण परजल्या बगर आनी उजवाडीक देवटे परी तिचें तारण पेटल्या शिवाय शिवनाच्या मोगान हांव ओगो रावचो ना आनी जेरुसाल्या खातीर हांव तार घेवचो ना तेदना राष्ट्रां तुजें प्रमाणीकपण पळयतलीं सगळे राजा तुजी महिमा देखतले आनी तुका एका नव्या नांवान उलो करतली हें नांव सर्वेस्पोर आपुणूच तुका दितलो तुज्या देवाच्या हातान माणकां मोतयांचो रायाळ मुकूट सर्वेस्पराच्या हातांत तूं जातली पोर्चळाचो मुकूट सोडलोली ह्या नांवान तुका आनीक उलो करची नात आनी तुज्या देसाक पाड पडलोलो म्हणची नात पूण तुका म्हजो संतोश अशें म्हणून आनी तुज्या देसाक लग्न जाल्लो म्हणून पाचातली कित्याक सर्वेस्पोर तुजे खातीर संतोश बरीच जाता आनी तुज्या देसाक पोती मेळटलो जसो एक तरणाटो एका आंकवार चेडवा लागीं लग्न जाता तशेंच तुजो रोचणार तुजे लागीं लग्न जातलो आनी जसो एक नवरो आपले ओकले विशीं मुरगोडटा तसोच तुजो देव तुजे विशीं मुरगोडटलो देवाचें उतर देवाचें वडुकार आमचो जबाब
हे पोरी गाउन जातलो। हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला। दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला। तुजी सोसोद सदांकाळ तोगयतलो। हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो। चा बाप तुझे नाव घेवन मुरगोट्टा ती पोरसा बागी। तुझ्या मुखामोलाच्या उजवाडान ती चलतली सर्वेस्परा। दीसभर तुझ्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोष। तुझ्या प्रमाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख। जबाब तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें कडप। सदांकाळ ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोड तोगतलो। जबाब धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप। पिसिदेच्या अंत्योकेंत पावतकच पावलू जुदेवांच्या देवस्थानांत उबो रावलो आनी आपल्या हातान कुणा करून ताणें म्हणलें, इज्रायलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती करतल्यानो आयकात। इज्रायल परदेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विचून काडली आनी ती विदेशी कशी इजिप्तान आसली तेन्ना तांची ताणें एक पोरजा उत्पन्न केली आनी व्हडले पदवेन तांकां थंयसरलीं भायर काडलीं। मागीर तांचो राजा कसो देवान दाविदाक उपजयलो आनी तांचे विशीं गवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका चेसाचो पूत दावीद मेळ्ळा, सगळ्यो म्हज्यो कश्यो तो करतलो। आपले बासावणे पोरमोणें दाविदाचे संस्थेंतलो देवान इज्रायल जेजूक सोडवंडार उपजयल्लो। सुवावान आख्खे इज्रायलाचे पोरजेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताणें ताच्या येण्याची खबर सांगली। आपलो होवाळो सोंपुच्या वेळार जुवान म्हणलें, तुमी चिंततात तो हांव न्हय, म्हजे पाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावो ना। देवाचें उतर हें उद्गार। Sorbes por soy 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 Sorbes por soy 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 Sorbes por soy soy soy
संवसाराच्या पातकाचो फायच्या दिसा भस्म जातलो, तारोक मुनशा कुळाचो आमचेर राज चलयतलो। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो। मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुवर्तमान। जेजूच्या जल्माची कबर अशी, ताचे आवयक मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवच्या आदीं ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरवेस सालोली मेळ्ळी, आनी तिच्या पोतीन जुजेन तिका गुप्तीन सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो दोरवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली। ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सोपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो। दूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तुज्या कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला। ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलो, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो। सर्वेस्पराच्या बाकनारा वरवीं अशें सांगलोलें, पड्यात एकांक वार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानवेल म्हणगे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली। हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें। निदेंतलो उठून देवदूताचे हुकुमे प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिलो। तो दिसपुऱ्यान ताचो एकवट जावंक नासलो आनी ताणें ताका जेजो म्हूण नांव दवरलें। जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान। बाबू भयणांनो, एकोस हिंता आतां ह्या वर्सा मॅरी क्रिसमसान म्हणपाचें मास्कां ना हाय, कोण रागान विस्कोता काय मोगान विस्कोता तेंय कळपाना। वयल्या मॅरी क्रिसमस म्हणपाचें, हे फाट मॅरी क्रिसमस म्हणपाचें आत दिवपा देखूं मेळना, कांय बरें चान्स पडटालो कोणाक किस घेवपा ना, आयज कोण कांय म्हूण आसलो वीश केलो मो तोय चान्स पिड्या केलो। आतां आनी मॅरी क्रिसमस उरला, कांय बरें मीस जालो बिडशां वयताले हिंगा तिंगा भोंवां वयताले तेंय असो मेळना। मॅरी क्रिसमस म्हूण वीश करपाचो काय सॅड क्रिसमस म्हूण वीश करपाचो? बाबू भयणांनी वस्तू असल्यो जाय तें चिंतना येतलीं आनी जाय तें चिंतना येतलीं तेन्ना आमकां आमचे जायत्यो वस्तू मतीन उरतल्यो, पूण आमच्या मतीन उरतल्यो तेन्ना एक वशीं जाता। आज राती को न्हिदो वयतली, जावं साहेब अशी तशी भोंवतली आसतली आलम अशी, राती को न्हिदो वयतली? बरें वयतली न्हू, हाल सकाळ उठतली? इंचा आतां हाल सकाळ उठतली खबर ना। बरें एक सांग, आतां खबर ना जाल्यार नेवरी तयार केली, कुसवात तयार केला, खबर ना जाल्यार तोंड कित्याक केला? हाल उठलो जाल्यार करया, क्रिसमस मेळ जाल्यार मेळ्ळो, तेश कोण कित्याक केलो ना? बरवोसो आसा आनी बरवोसो आसा तो फटयना आनी फटयना कित्याक आमी देवाचेर बरवोसो दवरता। हांव तो बाबू भयणांनो विक्टर फ्रँकल नांवाचो एक मनीस आसलो, ताची जीण अशी, ताका हॉस्पिटलान सॉरी प्रिजांवान दवरलेलो तेन्ना तांकां अशा वस्तू करताले, जेवणाची पोशी
जेलीच्या भायर दवरून फोंट मारताले आनी ती भितर घालताले. जाय जाल्यार जे वद्दे ओतोन गेले. दुसऱ्या वद्दान तांकां काळोखाच्या रुमान दवरलोले. फकत एक ल्हानशें थंयसर बुराक आसलो आनी त्या बुरकांतल्यान तांकां इल्लोसो उजवाड येतालो. विक्टर फ्रँकलाच्या बरोबर जायते दुसरे आसले. ते अशें म्हणटाले, आमचें जालें काबार, आमकां भरवसो दिवपाक देखून कोणूच ना. हे काळोखाच्या रुमान आमी हांगासर जियेता. पूण विक्टर फ्रँकल अशें म्हणटालो, तो ल्हान शिक्कीरन जे भितर सरता न्हू ते म्हाका भरवसो दिता. जे ल्हानशें किरण येता न्हू ते म्हाका बावाट दिता. देवान म्हाका सोडूंक ना, देवान म्हाका बरेपण दिलां. आनी हे देव हेच्या मुखार म्हाका बरेपण दितलो आनी बरेपण म्हजें सांबाळटलो. नातालां तोच भरवंसो हाडटा. आनी हेच खातीर आदीं म्हाका प्रवाद्यांनी तयार केलें. शुवर्तमानान देखून आमी आयकलां, मारियेक झुजेक देवान तयार केली. आनी तयार केली तेन्ना जेजूक पाठयलो. ताची वाट तयार करूंक जुआ बातिसान वावर केलो. आयज इतिहासीक उगडास करता हांव आमी जेजूच्या जल्माचो. आनी इतिहासीक उगडास करता हांव तेन्ना जेजूनय फकत इतिहासान जल्मलो, पूण आमकां बावार्थाचें दायज घेवन तो जल्मलो. आनी बावार्थाचें दायज घेवन तर जेजू जल्मलो जाल्यार जेजूचो जल्म आमकां तोच बावार्थ दितलो. आनी बावार्थ दितलो तेन्ना आमकां क्रिस्तांवांक भरवंशाची मनशां म्हणटच होच भरवंसो सदांकाळ जिवंक आपयलोली आसा. कसलो भरवंसो काय तो? हांवें सुरवातेक सान सुरू करून म्हणलेले, महामारेंत आनी कसलें आनी बरेपण उरलां? कांय ना जाल्यार एक वस्त सिंचाता. आनी ती वस्त हांवें म्हाका पयलीं म्हणो जाय, म्हाकाय कोरोना जाल्ले, देवान आपोवपाक जायनासलो. पोत्तून कित्याक धाडो तर? देवाचें बरेपण. म्हाका आयज पासून कडेन कोरोना जावंक ना, देवाचें बरें पडटें. म्हाका आयज पासून देवान राखला सांबाळला बरेपण दिलां, देवाचें बरें पडटें. म्हज्या पुण्याक कितें तरी म्हत्व आसा त्या खातीर न्हय, पूण देवान उदारपणान दिल्लें आसा तें देणें म्हाका. आनी आमकां जण एक लागीं देवान उदारपणान तर दिलां जाल्यार देव रावता. ह्या उदारपणा परवडे आमी जियेतले आनी आमचें जिवीत देवाक जाय तशें मांडून हाडटले हांव म्हूण. पूण देवाक मांडून कशें हाडटलें काय आमचें जिवीत? देवाक मांडून हाडूंक हे वरसभर आमकां तो विशय, वर्साचो विशय जो फाटल्यान आमी पळयता वाचूंक मेळटा, तुमी म्हजे गोवाय, यू आर माय विटनस. आनी आमी जेजूचे गोवाय जाल्ल्यान आमच्यांनी आयच्या दिसाक हो समारंभ करता तेन्ना जेजूचो गोवाय जावं येता. ह्या दिसांनी मागीर कांय कांय वस्तू आमी समारंभ करतले. ह्या क्रिसमसाच्या दिसांनी तातूंत त्यो वस्तू त्या त्या दिसाक नियाळ करचो. आनी आयज आमी जेजूच्या जल्माचो नियाळ करुया. मनशा भाशेन मनीस जावन देवान मनशाची सोडवण केली. ह्या खातीर आमी कॅरल म्हणटाना म्हणटा, सांग कित्याक आयलाय बाडा, स्वर्ग सांडून कसो आयलो, खंय म्हूण टिकाण करतलो? आनी ताचो जबाब थंयच मेळटा. आतां ह्याच जबाब हांवें आनी तुवें दिवचो आसा. ह्याय वर्साक जेजूक परत गोट्यानूच जल्मतलो काय वो म्हज्या काळजांत जल्मतलो? आनी म्हज्या काळजांत तर जल्मतलो जाल्यार म्हज्या काळीस हांवें साफ दवरलां काय? साफ तर दवरला जाल्यार जेजू जरूर जल्मतलो. पुणूस म्हणटाय तो हायला. जावं सायब, आमगे कुटरकारान हायलो ना आसतलो पणस. हायला पणस, हायला वो पणस चोयल तरी पणा पणस हायला वो चोयला. एकल्यांनी दोगू जाणान हायला आसा उलोवलो जाणा हायला ओके बरें हाय. आं सॉरी, हांव मास्क घायलो, प्रॉब्लम जाता आसतले उलोवपा न्हू. विचारता पोत्तून ना पणस हायला वो चोयला. हो चोयला, हायला न्हू.
वास लिपोवपा जाता, पोणोस लिपोवपा जाता, स्टोर रूमा लिपोवपा जाता, हुई लिपोवपा जाता, वास लिपोवपा जाता। किद्या जायना तेजो वास लिपोवपाकू? किद्या? जो पोणसान जो वास आसा तो सगळ्यांक पावता, आनी सगळ्यांक पावता तेन्ना आमच्या जिवितांसान कोण जल्मला ते तर आमी तर जाणा, जाल्यार ताचो प्रकाश, ताचो पोरमोड सगळ्यांक पावतलो। ताचो प्रकाश, ताचो पोरमोड जो सगळ्यांक पावतलो जाल्यार हांवें हो प्रकाश जावचो आसा, कित्याक हांव जेजूचो गोवाय। काळोखान आसलेल्यांक हांव गोवाय जावचो आसा, हांव उजवाड जावचो आसा, कित्याक हांव जेजूचो गोवाय। जेजू दाखयता ती वाट हांवें पयली चलची आसा आनी दुसऱ्यांक दिवची आसा। म्हणटात न्हय, आपूण रावचो नीट आनी त्या उपरांत दुसऱ्याक मारचें म्हणून मीठ। देवान बरेपण दिलां जेजू क्रिस्ताक जल्मांत हाडला, बरेपणाचो भरवंसो ताणें म्हाका दिला। एक वाती भाशेन दुसऱ्यांचें जिवीत उजवाडीत करतलो वो काळोखा भाशेन सगळेंच निराशेपण घेवन जियेतलो? बाबू भयण, हांव जाणा मातशें उमेद चड आहा, आतां हांव सांगता तो मातशें चड उर्बेवन जायना खंय। जेन्ना सत मानता म्हणटाना आमी यो वडी म्हणटल्यो, आंकवार मरे तान जल्मलो, मातशें रावय, हांव सगळ्यांक फोर्स करना, हांव दीम मोडटलो, तुमी दीम मोडूं जाय मोडा, मोडूं सोदना मोडा खंय उबरावी। सत मानता देवाक, स्वर पदवेदार बापा, स्वर्गारान प्रतिमेच्या आरोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित आत्म्या वरवीं गोरवेस संभावलो। आंकवार मरेतान पोसविला तकाल ताणें कोसोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका नेकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, स्वर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान जिव्यान मेल्यांची मनसोवी करूंक येतलो। सत्मानता पवित आत्म्या कथोलीक पवित सभेक भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण, सासणाचें जिवीत, आमेन। आमच्यो कुर्सू, आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार दवरुया। आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो सोडवणेचो वावर करून पोजेक सोडवणेच्या वाटेवेल्यान चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया। आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो कोस्टबार उणो करूंक वावरूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडून प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया। आमी सगळ्या क्रिस्ताच्या पाटला उदारांनी जेजूच्या आसण्यान अनुभवान आनी कुरपेन वाडून सोडवणेची वाट चलूंक आनी देवाचे कुशे पोरमोणें आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया। ह्या समाजांत कश्टवतल्या गरीब दुबळ्या आनी एक सुर्या सोवें जेजूच्या जल्माची बरी खबर तांकां वांटूंक आनी तांचे सेवेक आयती आसून तांचे जिवीत समाधान भरूंक बापाचो आदार मागुया। बाबा, तुज्या पुता जेजूचो जल्म आयज आमी समोर उमता, ताणें सगळ्यांक खुशालकाय दिली, हीच खुशालकाय आमच्या काळजांनी आमच्या कुटुंबांनी आमकां मेळूं म्हूण मागता। तुज्याच पुता जेजूचे नावीन आमेन।
मोचा बाबा भयणनो हे आमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले सांव म्हण मागान सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या जल्माच्या दबाचे पोरबे तुजे सोडवणेचो समोरम म्हूण आमी दाखोवन दिता. देखून ह्या व्हडल्या उर्बेवन काळजाच्या संतोशान ही जागरणेची रीत आमी का पाळूंक कुरपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळसांव बारुया सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर्फ कड्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनुज सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या दोळ्या मुखार तुज्या मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओडकून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगून पेटोवन वचो आमची काळसां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी कायात ही मोची कूड तुमचे बसोत समोर पोवची.
तेच पोरी जेवण जातो आणि काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणले तुम्ही समेस घेयात आणि हातले पी येयात ही मोच्या रक्ताची काल्स नवे आणि सासणी करारचे हे रगत पातकांचे बोक्सणे मेडच्याक तुमचे बसत आणि समेस मुनचे बसत ते वारवतेले हे मोच्या उगडासाक करा बावार्ताचो घोट परगोटया सोम्याची सुम आमी ओमुरो काका आमी एकासी प्ले पियेका पितले पाटे दुवोई बोमारे सु आमी दुशे बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन वाजता आणि जेजूचे कुळान रगत चवतले आमा समेसांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले ते पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलिप नेरी आमचे गोवणी बापा आणि सगळे यानिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनोजीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर बापा गेल्या वर्साक आमच्या बरोबर आसलेली ह्या वर्साक आमच्या बरोबर नात तांची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्यांक तुज्या पोटसोडीत मुखार मोडपडूंक फावो कर आमा समेस्यांची दया कर म्हण आमी मागता बापा पिडे नासलेल्या हे महामारेक लागून आपल्याच्यो नोकऱ्यो गेल्या तांकां आपल्याच्या आणि आपल्याच्या कुटुंबाचें उदारपण करूंक भारताच्या दोर्यार आनी पोरदेसान वावुरतेल्या आमच्या बाबा भयणांक आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पोती भाग्यवंतूचे भाग्यवंत दर धनसर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगता त्या चेसू थंय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना बोरवशाची मनशां देखून आमी बापाक बाप म्हणटा आनी म्हणटाना आमच्या बापा म्हणटा बोरवशाची मनशां देखून आमी त्याच बापा लागीन म्हणटा आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी बोरवशाची मनशां देखून त्याच बापाका लागीन आमी म्हणटा म्हणटा ताळण्यान पडूंक दिवं नाका तर आयसेच आमच्या बापाचे प्रार्थन आनीक एकदां म्हणटाना बोरवशान जेव देवाचेर आमचो बोरवसो उदीक आनी उदीक खोलांव आमकां कुरपान मागून ये जेजूनच शिकयलोलें प्रार्थन म्हणुया आमच्या बापा तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेच गुलोले आमोक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राज वट चलयता सासनांच्या सासना
सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो एकामेकाक खुशालकायेन शांती दिवया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या शेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या चेसू भोव पोवीत संस्कारान तूं सोदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगल्या वस्तूं परोस तुजो हांव ओदीक मोग कोरतां आनी तुका म्होज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळेक मास रोगोत म्होज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी म्होज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्होज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवोडटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या नामच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या जल्मान आमी सोमरोमतां. हाण्या दोबाचीक परबे दिसा ताणें आपल्या जल्मान घेतलोल्या मांस आनी रगत ताचें काणान पिवण कशें आमी शेवलां. हे काणां पिवणां वरवीं ताचे देवीक जिवितान आमच्या ओत्म्यांक ओदीक आनी ओदीक ती आमकां लाबो. तुज्या स्पुता जेजूचे नावेन बसुया. बाबो भयणांनो, हांव ही संदी घेतां आनी सगल्यांक तुमकां जेजूच्या जल्माची उनवणीत परबीं आवडयता. सुरवात करता आसतना शर्मा म्हणलें वीश करपाची. शुअर वीश करा, पूण सोशल डिस्टन्सींग करून वीश करा. तुमच्या गोरच्यांक वो हेरांक कोणाकूय तुमी वीश करूंक सोदता नेमान करा. पूण हांवूय वयतालो, सगळे वयतालो वीश करूं, पूण ह्या वर्साक जायना. तेन्ना मातसो काळजीदारपण घेयात. फोनाचेर वीश केल्यार जाता, पूण आत दिवन गोड्याक मेळून मातसो एवॉयड केल्यार अदीक फायद्याचें. कित्याक कशी आनी केन्ना आमकां ती महामारी लागत आनी खंय गिरास्त तें आमकां सांगूंक जायना. आमची पोरबीं तुमच्या परदेसान आसलेल्या वो भारतान येर वावुरतल्या बाबा भयणांक तांकांय आमची पोरबीं पाठोवया.
दिनवासनीचे उल्लास दर आयज दिना पटांक उरतले पटां उरले जाल्यार कितें जाता गोड गोड मात खंय पडटा तें जायना जावपा ही दिनवासनेचीं जायतीं उतरां आहा तीं सुरू करता. पयले सुवातेर बाबू भयण आमी बसल्या ती कोदेली म्हाका आक्षें जामगाड समोरशें उलांडो आनी गोटणी भाट ह्या कोपेलाच्या बाबा भयणांनी दिल्या. हांव तांचे आभारी आनी तांचे आभारी वय म्हणटना तांणी खरेंच ह्यो कोदेलां दिल्या तेन्ना म्हाका फायदो जाला. कित्याक सगळीं कोदेलां घालूंक हांगासर मेडचीं नासलीं म्हजी कोदेलांय पावचीं नासलीं. ताणें आदार केला तांकां आनी तांच्या फुडाऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमच्या आदार सहकारा खातीर. हांव जाणा हांगासर भायर करूंक जायतो खर्च पडला, तुमी कितें ना कितें हाडून दिलां आनी कोणीक तर दिवंक सोदता ह्या दिसांनी येवन म्हाका मेळचें. ही सुवात हांव मागूंक गेल्लो तेन्ना म्हाका उदारपणीन दिल्ल्या तेगा मनशाचो उगडास करता. हांव चडसो नांवां घेवन दिनवासी ना पूण दिनवासता कित्याक कलेक्टरेटान सावन आमकां उमकच आंकडो मेळटा म्हणून कळ्ळो तेन्ना हांवें ह्या मनशां लागीं विनोवणी करून मागली म्हज्यान तुमच्या शेतान मीस भेटूंक जाता लोकां पासत कित्याक स्टेजी लागीं आसा तो सुवात पावची ना ती. उदारपणान ताणें म्हाका वापर कर म्हणून दिलो आनी हे खातीर हांव तांकां दिनवासता. मारियो नोरोना गुटूंगे रावपी, मानवेल दाकोस्ता आर्जिकॉल रावपी आनी शुबट वाज जो मुंबय रावता तांकां कित्याक हीं शेतां तांचीं आनी तांची ताणें उदारपणान गेलो तेन्ना म्हाका उदारपणान दिलीं. सावथ गोवा कलेक्टराकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें परवानगी दिल्ली देखून सुभेजाणांक मीस करूंक मेळ्ळें. तांचे एस ओ पी प्रमाणें ताणें मागलेल्या वस्तूं प्रमाणें हांवें केल्या. हे खातीर तुमी जाणा कितलीं पयस पयस बसता तीं. सदांच फामिली लागीं बसताले, आमी देखून म्हणटाले, हांवूय देखून म्हणटालो फामील बाराबर बसतात पूण हे महामारेक लागून मातसो पयस पयस बसूंक पडल्या. हांव जाणा 6 फीट डिस्टन्साचेर तुमी आहा पूण ताणें आदार सहकार आमकां दिल्ल्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. बाबू भयणान सांगलां ते भाशेन गाडयांचेर आशिर्वाद जातलो. गाडयांक आशिर्वाद जाय असो म्हण न्हू पूण गाडी चलयतल्यांक आशिर्वाद. बरे भाशेन जावं हे महामारेंतूय बरेपण आमकां मेळूं मांडावड हे भाशेन जातली. इस्कलाच्या कंपाउंडान 2 व्हिलर आयज घालल्या तशें आनी स्टेजी लागीं 4 व्हिलर्स आनी 6 व्हिलर्स आसा ते. वाड्या खंयचे ते झोन ते हांवें सांगून दिल्ले आसा. 26 वेर 27 वेर आयतार म्हणटच करचो ना, 28 29 30 आनी 31 सकाळचे मीस जाल्या उपरांत 7:15 हे आशिर्वाद जातलो. उगडेक वावराक लागून मेळो ना जाय तुजी गाडी हाडून. तांकां 3 तारखेर जानेवारीच्या आयतारा दीस दुसरे मीस सोंपल्या उपरांत करतलो. आतां 3 तारखेर रावो नाका कित्याक त्या दिसाक तो सुबेज गाडयो जाल्यो ब्लॅसिंग जावचें ना. हे खातीर तुजो वाड्याचो दीस पडलेलो आसा, सॅक्टर सांगलेले आसा, झोन आसा ते आनी झोन आसा ते सांगल्या तेन्ना त्या झोना प्रमाणे हांव 27 वेर जो आयतार पडटा तेन्ना परत हे झोन सगळे सांगतलो. तुमच्या फुडाऱ्या लागीं झोन सांगलेले आसा आनी ताका विश्वास उगडास करून ही हांवें कळोवणी केल्या. हांवें तुमच्या लागीं कॅरल सिंगींग करूंक मागलेलें आनी 10 वाड्यांनी आपल्याची कॅरल्सां करून धाडलेलें. देव बरें करूं तुमकां. ताचो निकाड आसा आनी निकाडा म्हज्या लागीं आसा तेन्ना हांवें कोणा कोणा लागीं मागलेलें आयकात आनी सांगात म्हूण खंयचीं 3 बरीं आसा तीं. आतां 3 वो 4 येतोली तीं आमच्या कोपेलाच्या युट्यूबाच्या चॅनलार येतोली पूण हांव कोणाक फस्ट प्रायज सेकेंड प्रायज थर्ड प्रायज असो म्हणून सांगचो ना. हीं कोण बरीं आसलेलीं तांकां म्हणून आतां आमी रेकॉर्डिंग करूंक केन्ना येता तें तुमकां सांगतलें. वाड्याच्या फुडाऱ्यांक सांगलेलें हे पावटी ऑल्टर सर्वस ना म्हणटच तुमच्या वाड्याचे एक स्टार करून आमकां दियात म्हूण सगळ्यांनी दिली आनी तुमची स्टार्स कोपेला मुखार थंयसर दवरलेली आसा.
साफायेक आपयल्ली हांवें 19th आनी आयज सकाळीं कालच्या दिसाक हांवें माकिंगूय करूंक आपयल्ली आयलोल्यांक देव बरें करूं आनी आयलोल्यांक देव बरें करूं कित्याक म्हणटा काय हांव जाणा हांगासर जो वावर केला भरपूर वावर केला हे सुवातेर सगळें तयार मेळचें नासलेलें तुमी तर वावर करूंक नासलेलो जाल्यार तुमी तर उदार जावंक नासलेलीं जाल्यार तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं सिनेट सिटीजनांक हांवें सांगलेलें मिसां आसात म्हूण 2 दीस सारकी फूल कॅपेसिटी भरलेली आसा हे खातीर थोडीं नांवां उरलेलीं आसा जी 29th आनी 31st कोणाक तर येवंक जाय हे दिसांनी येवन खासगी म्हाका मेळून नांवां दिवचीं एका हाच्या लागीं ताच्या लागीं नांवां दिवन धाडल्यार हांव नांवां घेयना कित्याक घेयना तें सांगता कित्याक तुजी भलायकी बरी आसा वो ना ती पयलो तुका सांगता थोड्यो वस्तू तुज्या मतीन घालून मागीर तुका मिसान वांटो घेता दिता 28 8:30 वाजता जांकां भुरग्या बाळाचें देणें मेळूंक ना तांचे पासत हें मीस जातलें आनी भुरग्या बाळांक मेळूंक ना तांचे पासत कित्याक मीस जातलें तें सांगता देवाच्या गोरांत गडेक वगोच जायत देवाची येवजण कितें ती म्हाका आनी तुका खबर ना जायत पूण देवान कित्याक दिलान कित्याक दिवंक ना ते देवाची येवजण तरी आसतना देवा लागीं काकूत ताचे काकू देवाचे काकुतीक उलो मारया आनी काकुतीक उलो मारून कर्म सायबिणीच्या मजतीन देवा लागीं मागूंक हें हांवें मीस दवरलेलें आसा 29th SSVP मीस जातलें जाणट्यांक आनी पिडियन्स आसलेल्या नांवां SSVP लागीं तुमी दिल्यात तुमकां देव बरें करूं तें मीस 9:30 तांच्या पासत जातलें बेस्ट आहा तें लास्टाक दवरताय हांव कोपेलाच्या तरणाट्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी बरोबर कोपेलाची वॉलंटियर्स आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आयच्या दिसाक सुबेज हाण गेले हांवें तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तें सांगता ह्या जाग्यार तुमी कोदेल तर आलोयलें कोदेलाच्या पोंदार एक डोट आहा तो डोट घायलो म्हण न्हू पूण उठ बस हांगासर सान तुवें वस 6 फिटांची डिस्टन्स कर मार्कींग कर सोंपें जावंक ना तें भरपूर त्रास पडल्या तांकां आनी तांणी त्रास घेतल्या देखून ही सुवात तयार जावन मेळ्ळ्या हे भाशेन हांव कोपेलाच्या तरणाट्यांक वॉलंटियर्सांक देव बरें करूं म्हणटा बाराचभर PPCची लोक आयली थोडो लोकूय आयलो तांकांय देव बरें करूं म्हणटा बाबू भयणांनो म्हाका जाय तो खूब देस्पेस जातलो आसलो जो तर तुमी एक डेकोरेशन ह्यो तरणाट्यांनी केल्लीं ती करूंक नासलीं जाल्यार हाडलेलीं जाल्यार हांवें पूण तांणी मेहनत केल्या हांगासर वेळ दिला हांव वेळ पिड्ड्यार केला म्हणचो ना वेळ दिला आनी वेळ दिला देखून आपल्याच्या घरा लागीं ताणें त्याग सॅक्रिफीस केल्या गोरच्यांची उतरां जायतीं आयल्यां कपलाचो गोट आहा कपलाच्यो वस्तू आहा कपला कोडे मेला तरी आसतना सगळें सोंपयलां तांणी सगळो वावर केला आनी हे खातीर तांकां दिनवासता म्हज्यान तांकां कांयच दिवंकूय जायना मेळ्ळी जाल्यार आमची वॉलंटियर्स आयज बॅच घालून आहा आमची तरणाटीं जायतीं वावुरता एक शाबासकीचें उतर दिया तांकां हांगासर सावन हांव जरूर दितां तुमच्या तोंडान सावन तर आयलें जाल्यार आनीकूय तांकां बरें दिसतलें शाबासकी सगळ्यांक आवडटा तुमी शाबासकी दितलेत म्हूण रावता देव बरें करूं म्हणटा गायन मंडळा कित्याक हे पावटी वांटून वांटून करच्यो पडटा कित्याक SOP लागून हेरूय वस्तू ज्यो म्हाका PPCच्या वांगड्यांनी आदार केल्लो आसा हांव जाणा नांवां घेवंक तुमी कितलीं उलयल्यां तीं तांचेर पूण चय आसून कोदेल MT आहाय पूण कित्याक झगडो तें खबर ना म्हाका बी मिसा लागून कितू झगडलें तीं तांकां कितू उतर घायलें तीं बाबू भयणांनो हांव आनी तूं आसलो जाल्यार नाका म्हणटा आसलो PPC हे खातीर तांकांय आमचे दिनवास दिनवासा म्हाका सदांच आदार सहकार दितल्या फाब्रिकाच्या वांगड्यांक कोणी चुकला माफी मागता सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा म्हणटा हांडीर आहा चेडो सदीत सगळो वाडम म्हजे दोळ्या मुखार आसलो दोगांयकूय विसरलो
एलिरोकूय विसरलो शेनानाकूय विसरलो दोगांकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ह्या दिसांनी जेन्ना आयताराची मिसां सगळ्यांक मेळना तेन्ना आमच्या कपेलाच्या युट्यूबाच्या चॅनलाचेर रेकॉर्डिंग ते करता दोगांकूय देव बरें करूं कित्याक सगळें आतां घराक असो वयतलें सुशेगाद वीश करतलीं ते एडिटिंगा बसतले बारा जाशिन पयलो ते ब्रॉडकास्ट करतले आनी मागीर बारां सगळ्यां मेळो ते आदार करतले तेंगेलो वेळा पासत तेंचे दिलोले सेवे पासत दोगांकूय देव बरें करूं आनी कारम साहेबिणीन सगळ्यांचेर जादार सहकार उदारपणान दिता तांचेर देव बरें करूं म्हणटा उबी रवया सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडुपकार